हांव अपील करता सगळ्या आमच्या भावा भयणींक जे नुस्तें विकता की इतके सुंदर मार्केट बांदलां आनी वास्को नाच जवळ जवळ कितकी वर्षां जाली अशें मार्केट नासलें. सगळ्यो कितें अडचणी आहात ते भितर बसून सोडोवपाक जाता. अडचणीक सोडोवपाक ना अशें जायना. सरकार दाजी बाब तुमच्या असल्यान आमदार तुमचो त्याच्या नंतर नगराध्यक्ष म्युनिसिपालिटी तुमची ते अशें वेकंट दवरून हितून कांयच फायदो ना. वयल्यान सरकाराचे करोडो रुपया अशे लॉस वयता. तर भावा भयणींनी कितें करपाचें नुस्तेकारांनी हांव अपील करता तांकां मागता की तुमच्यो कितें अडचणी आहा पळय बारीकश्यो ते भितर वचून सोडोवपाक जाता. मार्केट बंद दवरून कसलोच उपाय जायना. आम्ही सगळे नागरीक वास्कोचे जवळजवळ 36,000 लोक या मार्केटामुळे आयज गांवागांवांत वाड्यावाड्यान बारीकचे नुस्तें भलतो फायदो उठयता. तुम्ही जाणा आसतले की बारीक बारीक सगळीं जाणां नुस्तेकारां गांवागांवांत भितर वाड्यांनी पावता आनी हे तुमकां लॉस. आनी हांव परत एकदां अपील करता तुमकां सगळ्यांक, कारण या 94 पासून हांवूय मिस्किता बरोबर आसलो. तुमकां सगळ्यांक आतां बारीकशी कितें जर अडचण तुमची आसा तुमचे कितें आसा जाल्यार भितर वचा, बाब दाजीक घेया, नगराध्यक्ष घेया आनी तो सुटावो करा. आनी 25 तारखेक जी तांच्यांनी सांगलां ती 25 सप्टेंबराक तुम्ही मोठ्या दिलान मोठ्या दमाजान ह्या मार्केटाचें उद्घाटन करा. आणि फिश मार्केट आमचे रेडी जाला आणि म्हाका दिसता 25 तारखेर ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां टायम दिला. सो 25 तारखेर आमी ह्या मार्केटाचें इनॉग्रेशन करतले. आणि तेन्ना हांव सगळ्या फिशरमॅनाकडे वुमनाकडे रिक्वेस्ट करता की 25 तारखेर सगळी तयारी करून तुम्ही ह्या हातून शिफ्ट जावची. कित्याक येदो मोठो प्रोजेक्ट सरकारान बांदला तो आमी बेस दवरूंक शकना. आणि मिनिस्टरूय खूब अपसेट आशिल्लो कित्याक इतलो सरकाराचे बरे प्रोजेक्ट आसून तुम्ही कित्याक डिले केला. हो प्रोजेक्ट केल्लो तो लोकां खातीर केल्लो आनी नुस्तेकारां खातीर केल्लो. सो दोगूय जाणां हॅपी जावपा जाय आनी त्या खातीर केल्लो. आता थोड्या डिमांड्स नुस्तेकारांचे आशिल्ले ते आमी एक एक पुराय केले. आमी सगळे होलसेलरांक सील मारिल्ले आसा. सो खंय बारीक खंय आमकां दिसता कोण धंदो करता जाल्यार आमी पुलीस तांचेर एक्शन घेता. सो तांचो एक डिमांड पुराय केलो. तांकां एक कळना की आमी मार्केट नोटिफिकेशनाक घाला. पयलीं मार्केट नोटिफायडूच नाशिल्लो. सो तोय बी आमी तांच्या मागण्या वयल्यान नोटिफिकेशनाक घाला. म्हाका दिसता आज नोटिफिकेशन हाजे कडेन आयलां आनी तें बी ह्या 8 दिसां भितर जातलें. पूण एका कारणा खातीर खंयच्याच कारणा खातीर डिले जावप म्हाका दिसता हें बरें न्ही. हांव तांचे कडेन रिक्वेस्ट करता 25 तारखेर आमी इनॉग्रेशन करतले. तुमी सगळ्यांनी येवन म्हणजे वास्कोकारांकूय कित्याक 36,000 वास्कोकार आसा जांकां नुस्त्या मार्केट सध्या घाण अवस्थेन वचचें पडटा. सो 36,000 लोकां खातीरूच आमी केलां हें मार्केट. आमी खंयच्या एका विशिश्ट समाजा खातीर नाजाल्यार विशिश्ट हाच्या खातीर करूना. सगळ्यांक ऑल इन्क्लुसीव डेव्हलपमेंट आसा. सो तांचे कडेन रिक्वेस्ट आसा की जाता तितले बेगीन शिफ्टिंगाचे तुम्ही प्रोसेस स्टार्ट करता. आमी केलो आमचो 25 तारखेर आमी इनॉग्रेशन 100% करता. तो सुरवात जाता म्हणून आमकां लोकूय विचारता आनी लोकांचे हे सारकें आसा कित्याक कितलो सुंदर फीश मार्केट आसा आनी आख्या गोंयांत ना. बरी गजाल आमदारान आपणाचो इनिशिएटीव घेवन येदो व्हडलो भव्य फीश मार्केट बांदला. आणि फीश मार्केटाचे बरें दिसलें आबा. मिनिस्टरान सांगला 25 तारखेक येणारा हे इनॉग्रेशन जावपाचें. हांव सगळ्या फीश मार्केटचे नुस्तें विकपी आसा तांच्यांनी बेगीन आपल्याचें कितें कितें आहा ती तयारी करची आनी बेगीन हे सुरवात करचो. पूण डिले जावपाचें कारण म्हणजे कितें थोडे आमचे सिवरेजीचो बीन प्रॉब्लम आसलो म्हणून ते डिले जाले. म्हणून मागीर आमी सगळे प्रॉब्लम सॉर्ट आउट केला आनी एक डेट ठरयलेली आसा 25 तारखेक ही ओपनिंग करपाची म्हणून. पण खंय तरी आयकूं येता की फीश जे वेंडर्स आसात हे खंय तरी डिमांड खातात. जशें होलसेल तुमी बंद केला पुलीस घालून सगळे होल प्रकार कितें आता गेली कितली 50 वर्सां फीश मार्केट म्हणून एक नाव आसा वास्को. पण फीश मार्केट म्हणून नोटिफायड नासलें म्हणून खंय तरी आमी इनिशिएटीव घेवन आमदारान इनिशिएटीव घेवन हे खंय तरी नोटिफाय केलें. म्हणून आता एक खंय तरी एक परमनंट प्लेस म्हणून एक फीश मार्केट म्हणून वास्कोचें एक जालें तयार. त्याच्या मागीर आमकां कितें खंयसरूय कितें तर इनलिगलिटी जाता जाल्यार आमकां एक अधिकार आसता आनी हक आसता बा थंयसर तें बंद करपा खातीर. पूण त्या खातीर जाता जाल्यार ती नोटिफाय जावपाची आनी तेंय नोटिफाय जालेलें आहा. म्हणजे येणाऱ्या कारण आमी खंयचोय स्टेप घेतले तांकांय प्रॉब्लम जावपा ना.